कचऱ्याचा प्रश्न सोडवण्यासाठी ताळगाव पठारावर कचरा प्रक्रिया प्रकल्प उभारण्याच्या कामाला वेग आलाय। हा महत्त्वाकांक्षी प्रकल्प येत्या मार्च अथवा एप्रिल पर्यंत पूर्णत्वास जाईल, अशी माहिती GSIDCचे उपाध्यक्ष आमदार सिद्धार्थ कुंकळकर यांनी दिली। आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे सरकारान 2012 जेन्ना आमी निवडून आयले तेन्ना आमी ठरयल्लें की गोंयचे जे एक जटील समस्या जावन आसा गार्बेज, ताजेर कितें तरी एक परमनंट उपाय काडचो आनी ताका लागून हो प्लांटाचे डिजायन हो संकल्पना फुडें आयली। GSIDC ज्या जाग्यार हांव वायस चेअरमॅन आसा तांणी आमी हो एग्जिक्यूट करता प्रोजेक्ट। वी हॅव डिजायन्ड इट, वी आर टेक्निकल वेटिंग द डिजायन्स ऑल्सो आनी हो प्लांट आमी डिजायन केला आनी आतां हो आयज आमी हांगा जे जमल्या ते पूर्णत्वा कडेन पाविल्लो प्रोजेक्ट पळोवपाक आनी ताजो एक आढावो घेवपाक आमी जमले हांगा। तुमी जर पळयत जाल्यार ती एरिया जी आसा जाल्यार थंयच्यान आमी मेन गार्बेज येतली, भायली जी येता ती थंयच्यान सॉर्ट आउट हो हे सगळे सॉर्टिंग स्टेशन आसा। हांगा सगळे आमचे 10-20 मनीस फिजिकली सॉर्ट करतले विथ ऑप्टिकल म्हणजे पळोवन हे गार्बेज म्हणजे आमचे रब्बर आसत, प्लास्टीक आसत, पेपर आसत, बाकी सगळे हांगा सॉर्ट जावन वेट गार्बेज उरता ती सायडींतल्या बिल्डिंगेक प्रेस आसा थंय वतली आनी प्रेस जावन ती ताजे लिचेज जे सकयल पडटा ते एनर्जी प्रोड्यूस करपाक वतली। मागीर तातूंतल्यान आमी हांगा एनर्जी प्रोड्यूस करता अरावंड 1 मेगावॉट। उरिल्ले जे पळय आसा आमचे जे कितें रिसायकल जातले ग्लास आसत नाजाल्यार कितें प्लास्टीक आसत ते हांगा बेलिंग स्टेशन आसा फुडें, ते बेल जावन आपापल्या जाग्यार वतले म्हणजे रिसायकलिंग करपाक ऑर एज अ एनर्जी म्हणजे आमी आतां जे आमी पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड सिमेंट फॅक्टरींक धाडटा आमचे प्लास्टीक सगळे बेल करून एज अ फ्युअल टू देम टू बर्न इन देअर फर्नेसीस तशें वतले थोडे आनी सगळी उरिल्ली वेस्ट ती थोडी लँडफिली वतली, लँडफिल सायट आयडेंटिफाय करून। सो हो एक बेजीक संकल्पना आसा। आयज आमचो मेन प्लांटाची बिल्डींग आनी मेन मशिनरी हांगा सगळी आयिल्ली आसा ही आतां तुमच्या मुखार इन्स्टॉल जाता। मार्च म्हयन्याक जवळ जवळ कंप्लीट करपाचो आमचो मनोदय आसा आनी म्हाका दिसता डेफिनेटली आमी त्या मार्गार चलता। हाजी डिजायन कॅपॅसिटी 100 टन आसा बट इट कॅन बी एक्सपेंडेबल अप टू 187 टन्स। इनफॅक्ट आमी इतली काळजी घेतल्या की दर दिसा हो प्लांट थोडो वेळ बंद दवरून हाजे टोटल मेंटेनन्स करप, निवळ करप सो दॅट हांगा निवळसाण उरतली। म्हणजे गार्बेज प्लांट असो दिसपाक जाय की कोणी आयल्यार अरे कितें फॅक्टरीशी चल्ल्या, बरी एक फॅक्टरी चालू आसा हांगा, म्हणजे हो आमचो एक प्रयत्न आसतलो। सरकार हांगा तांकां एक सिस्टम म्हणजे लोकांक त्रास जायना आसतना क्लोज्ड कंटेनरान हांगा गार्बेज येतली, म्हणजे कोणाक कळचेंय ना की गार्बेज आयल्या म्हणून। म्हणजे लोकांक मेनली खंयच्यानी येता जाल्यार त्रास जावपाक जायना कोणाक, हो आमचो उद्देश आसा। जे वेस्ट रिसायकल जाल्ले किंवा ते परत व्हरपाक हय तातूंतल्यानच ऑन द कंटेनर्स बट बेजिकली जे रिसायकल जाता ते ड्राय वेस्ट आसता म्हणजे ग्लास ऑर रबर ऑर प्लास्टीक। सो तातूंत कोण असो उपद्रव जायना म्हणजे अशें कितें गळना रस्त्यार येतना ऑर वास येना तातूंतल्यान। ताणें म्हाका दिसता विरोध करूं ना। विरोध करपी फक्त थोडेशे लोक आसात जे बोटार हांव 1, 2, 3 मेजता आनी तांचो जो वेस्टेड इंट्रस्ट आसा तोच विरोध करता हाका। हो गोंयकाराचो प्लांट, गोंयांक लागून प्लांट, गोंयचे हिताकारीत प्लांट। म्हाका दिसता हातून विरोध करपाक काय ना, हांगा जो गार्बेज डंप तयार जाला ताका विरोध करपाची गरज आशिल्ली, त्या टायमार विरोध करपाची गरज आशिल्ली। जो साळमोणा जो आमचो झर आसा तो जेन्ना पेड्ड्यार जाल्लो तेन्ना विरोध करपाची गरज आशिल्ली। पूण हांगा थोडेशे वेस्टेड इंट्रस्ट जे जनरेट जाता म्हाका दिसता तांचो हो इंट्रस्ट विरोध करपाक आसा। खंय तरी तांकां कॉन्ट्रॅक्ट मेळूना, खंय तरी कितें तरी जालां म्हणून हो विरोध चल्ला आनी कांयच हातून विरोध ना। आनी विरोध जर आशिल्लो जाल्यार जेन्ना लर्नड जजीस आमचे कोर्ट जे आसा सक्षम आसा ते हांगा स्टॉप करतले आशिल्ले, कितेंय तांकां दिशिल्लें जाल्यार, कितें हांगा वायट घडटा वायट जाता जाल्यार। म्हाका प्लांटाक विरोध ना। आय एम फुल्ली फॉर द प्लांट, म्हाका प्लांट जाय हो सालिगांव, but it should be restricted to the 2 or 3 constituencies of this area. I am not favoring the plant should come for the whole state of North Goa. I'm not for it. But I want the plant. I want the plant because there is already garbage itli asa. That garbage पयली ट्रीट जावंक जाय, तेका लागून म्हाका तो प्लांट जाय। जी नाल्यार ती गार्बेज तर आज मेरेन ट्रीट जायना, हेच्या फुडें ती गार्बेज केन्नाच ट्रीट जावची ना। सो माय व्यू इज म्हाका ती जाल्ली जाय गार्बेज ट्रीट, तेका लागून हांव प्लांटाक फेवर करता। आज जे काम चालू आसा आणि मशिनरी हांगा इन्स्टॉल जाल्ली आसा, कितें म्हणणें आसा, तूं कितें पळयलां आनी कितें फिलिंग्स आसा तुज्यात? जे काम हांगा चालू आसा इतले स्पिडीन काम एक्चुअली खंयच्याच गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटाचें जायना। म्हाका दिसता गव्हर्मेंट इज व्हेरी सिरियस हो प्लांट करपाक आनी म्हाका दिसता हो प्लांट जाता तितले बेगीन हो कंप्लीट जातलो। द अमाउंट इज I am fully satisfied with the work going on at the site. Is almost in the final stages of completion. The machinery is arriving. There will be a process here where all the waste is segregated, as you have seen here on my left side. There are 10 fractions of waste segregated.
that either could be recycled or could be used as a refuse-derived fuel. They will take all the wet waste, like you said, the organic component. They will leach it out. They will generate power if power is generated. Otherwise, they will treat that leachate in the effluent treatment plant. The good thing about this plant that they have proposed to have is an ETP that will produce a high quality of water with a reverse osmosis process that could even be used for other purposes like drinking or recycling for itself here. Looking at the completion stage, we are confident that maybe by April or so this plant should be commissioned, not only to treat the waste that is coming in from neighboring villages here, but also the waste that is existing in the dump that is measuring almost about 50,000 metric tons of waste. You being a monitoring authority, so how that will be monitor total process here, and how you will be visiting this program? See, for us as a pollution control board, the norms are very clear. We have to monitor the air quality around the plant because we have to see the levels of SOx, NOx or particulate matter that is there. And the second, will have test wells drilled around the location of this landfill site especially to see that the water in and around is not contaminated with the contaminants which normally should not exist, like say heavy metals like chromium, for example, lead, arsenic. So we will test that. If those readings are within permissible limits, then there is no problem from the pollution board point of view.